नमस्कार, हांव मृदुला नायक. तर आयज आयतार, श्रावणाचो पयलो आयतार. तर आयज आयतार पुजला आनी श्रावणा 4 आयतार येतात आनी श्रावणा हे आयतार पुजेक कशे लायतात आनी कशे तेजी तयारी म्हणजे कितें कितें लागता साहित्य म्हणजे पुजेची सगळी म्हायती आनी कशें केलें तें तुमकां हांव थोडक्यान सांगतलें. तर श्रावणाक हे आयतार पुजप म्हळ्यार तेका लागता पत्री आनी शरोडा, दुर्वा, तुळशी आनी हेजी केळी पानां अशें करून सगळें घेवप. आनी पत्री म्हणल्यार सगळीं फुलां झाडां आसा पळय तेंची पानां काडप, एक एक जावन अशें कितले काडल्यार म्हणजे आपल्याक जाय तशी ती पानां काडपाची. सगळीं फुलझाडाची, अनंताची, दशणीची जावं मागीर असली फुलझाड कसली तेजी पानां काडून आनी शरोड म्हण ती रानान जाता अशी धवी पानां आसता ती ताका शरोड म्हणटात. ती काडून हाडपाची आनी सगळी एकठीण करून मागीर पाट दवरपाचो. पाटाचेर केळी पान दवरपाचें आनी शरोडा आसा पळय तेजी 2 दोणे करपाचे आनी पणसाचे 2 दोणे अशें करून ते दोनी म्हणजे चारी 2 ते आनी 2 ते अशें करून हे केळी पानाचे दवरपाचे. तेका गन फूल करून गणेशपट काडपाची, गन फूल करपाचें. मागीर तेका बी म्हणजे आयतार म्हणटा तेका गन फूल करून ती सगळी पत्री म्हणजे फुलझाडाची सगळी पानां ती बरी मांडून घेवपाची. मागीर तेजी वयर मागीर परत शरोडा पान दवरपाची आनी सगळी फुलां बी घालून अशें करून आयतार पुजपाचो. मागीर आरती करपाची एकारत पंचारत. मागीर कापूर घालून आरती करपाची. अशें करून सगळी आरती बी करून जातकीर मागीर प्रसाद दिवपाचो आनी दनपार मागीर पान दाखोवपाचें. पान म्हळ्यार तुमकां सगळें खबर आहा म्हणजे सगळें रांदून म्हणजे गोडशें, खतखतें, पुरी, भाजी सगळें शितरस करून पान दाखोवपाचें. आनी मागीर सांजचें आयतार 6 नंतर पावपाचो. आनी फर्स्ट आयतार आसता तो मातसो लेट पावतात, सेकेंड तेज्या मातसो बेगीन आनी थर्ड तेज्या मातसो बेगीन आनी लास्ट आसता तो सामको बेगीन म्हणजे तो जाणटो करून म्हणजे नेण्ट्या वयल्यान स्टार्ट मातसो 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 करून लास्ट जाणटो अशें म्हणटात. त्या खातीर तो बेगीन पावतात खंयचो लास्ट आयतार. अशें करून हो आयतार पुजप. तर हांवें पुजा कशी करता ती हें मात शूट केलें ना कित्याक म्हणल्यार म्हाका मातशें गडबड म्हणजे टायम जातालो. बेगीन सकाळीं टिफीन करून मागीर सगळें हें करता म्हणल्यार पुजे सगळी तयारी बी करता म्हणल्यार म्हाका टायम जालो रांदपा जाय हें तशें करून हांवें तें शूट केलें ना. तर तुमकां हांवें फक्त सांगलां अशें करपाचें.